होळीचो सण म्हणटकूच एक वेगळीच मजा आशी न्हू. भुरगेपणान वांगड बीन आमी पळयनासलीं. कोणाबर मेळटा ताच्या बरोबर आमी खेळटालीं. बट व्हडलीं जातकूच मागीर अशें दिसता की होळयेक अशें करया, तशें करया. वांगड आसता बट तीं मनशां लागीं नासता. खंय तरी पयस आपल्या लायफान बिजी आनी आमी आमच्या लायफान बिजी. असो भुरग्यांनी एन्जॉय केलें न्हू म्हटल्यार आमकां एक वेगळोच सुशेग. सो आयज बाबू गेल्लो लागींच्या पार्कान आनी थंय भुरग्यांबर अर्द वर फक्त तो एन्जॉय करून येयलो आनी तेच्या फेसीर पळोवंक शकता तो हॅप्पी आसलो आनी तेजे खबरी जे आसले न्हू ते आयकपाचेच आसले. आतां हांगा डायरेक्टली हांव सांजचो रुटीन स्टार्ट करतां. सांज जातकूच आमची एक झॅम जाली मागीर अशीशी कितें कडक चाव जायी जाता एंड दॅट टू बाल्कनीन बसून मस्तपैकी फाटलो व्यू घेवन. सो 2 कप च्या केली. बाबू अजून उठोंक नासलो आनी ताका उठोवंकूय ना बिकॉज तो उदकान खेळोन सारको जाम जाल्लो आसलो. म्हटल्यार केन्ना उठ्ठलो न्हू तेन्ना ताका चाव दितली. सो 2 कप म्हाका आनी म्हज्या घोवाक हांवें चाव केली एंड बाल्कनीन बसून आमी चाव मस्तपैकी एन्जॉय केली. खुबशी खबरी आसली आमची एंड तेच खबरी करून न्हू चायेवर बिस्कीट नासली परस जाता बट घोवाचे अशे खबरी मेळटकूच आनी उमेदशी येता बसून चाव पिवपाक. सो सायड बाय सायड सकाळीं धुल्ले कपडे आतां हांव सुकोवपाक घालतां बिकॉज मातशें आयज बिजी रुटीन जालो. संडे आसतकूच घरान जायतीं कामां आसता. सो खुबशीं कामां सगळीं वायंड अप करतकूच हे कपडे फक्त वाळोवपाक दवरले आनी उदक सुट्टकूच हांवें बाल्कनीन मातशें बरे भशेन सुकोवपाक घातले. आतां कपडे म्हटले म्हटल्यार हे हँड वॉश केल्ले आनी ऑफिशियल कपडे आसले. घोवाचे कपडे, म्हाजे कपडे एंड बाबूचे कपडे. बाबूचे स्कुलींग कपडे सपोज हातीन धुता न्हू जाल्यारूच ते बरे दिसता. बिकॉज सॉक्स एंड ऑल तेजे शर्ट्स खूब घामान बीन न्हू घाण जाल्ले आसता आनी हे मशीन वॉशान तर अजिबात वचना. आत्तां हो मार्च म्हयनो आसा आनी हो मार्च म्हयनो फटाफट असोच काबार जातलो बिकॉज भुरग्यांची एग्जामी लागीं येता. सो जितली बीन मॉमीज आसा म्हणटा हांव तुमकां टायम काडा आनी भुरग्यांक हो टायम दिया स्पेशल की स्टडी करपाचो. मागीर फटाफट जेवण बीन घेतलें आनी जितलीं बीन आयदनां आसलीं न्हू ती बरे भशेन वॉश करून घेतली. आज जेवणाक आसलो शीत आनी तांतयांचें हुमण. तांतयांचो बरो रोस केल्लो आनी सारको चिकना भशेन टेस्ट येतालो. सगळीं आयदनां वायंड अप जातकूच बेजीन बीन बरे भशेन वॉश करून घेतले आनी तुमी पळोवंक शकता बेजीन म्हाजे कितले चकाचक दिसता ते. सो हे सगळें जातकूच आतां येता म्हाजो नायट रुटीन फॉलो करपाचो. कांय ना ब्रश करता, मातसो फेस वॉश करता, स्क्रबर यूज करता आनी हे भशेन क्लीन जातकूच बाबू म्हाजो तुमी पळोवंक शकता मदींच येयलो आनी ताका सुसू जाल्ली. सो हांवें ताका म्हटलें कॅमेरा ऑन आसा दार बंद कर म्हणून. सो घरांतलीं सगळीं कामां वायंड अप जातकूच बरें फ्रेशन अप जातकूच म्हाजो आयचो दीस हो असो होळयेचो एंड अप जालो आनी तुमकां कसो दिसलो तो लायक, कमेंट, सबस्क्रायब करा. ओके एंड लाँग व्हिडिओ पळोवपाक विसरो नाका. ओके बाय.